नमस्कार, पळया अपडेट खबरो. तेरेखोल गोल्फ कोर्सा आड एनजीओ राजकीय एक्टिव्हिस्टांचो विधान भवनाचेर मोर्चो. लोकांक किकोत करता म्हूण सरकाराचो निषेध. सुत्रां सांगतात कंपनी करता थळाव्यांकडेन सेटलमेंट. मरिना वेल्यान सांकवाळे नावशी वातावरण तापले. न्हंयचें प्रदूषण जाला म्हूण सांकवाळचे ग्रामसभेन आरोप. नावशीचे लोकूय आमदाराक घेवन मरिना आड रस्त्यार, सरकाराक शिटकावणी. एनसीपीच्या अध्यक्षपदाचे कोफुसांव सोडोवपाक प्रफुल्ल पटेलाक जमना. शरद पवार फॉरेनांतल्यान येय मेरेन विशय हुमकळ्ळो. जुजे आनी वळवयकाराचे गटाचो राजकीय फुडारूय हुमकळ्ळो. मायन्स ब्युरोचे मायनिंग लिजांचे इन्स्पेक्शन सुरू. 9 लिजांचे चल्ला इन्स्पेक्शन. कंपन्यांचे मायनिंग प्लान पावले मायन्स ब्युरो कडेन. डंपाक सुवाते खातीर सरकाराचो दिल्ली कडेन पत्रव्यवहार. बीजेपीचे सरकार ड्रग्स स्मगलर माफियांचे. कापासदाद असल्यार ड्रग्स बंद करून दाखोवचे. काँग्रेसीचे चांदोरचे सभेन सरकाराक चॅलेंज. सरकाराच्या एके वटेन स्किमी, दुसरे वटेन बॉल्साक कातर. आनी कुंकळे युनियनान दवरिल्ले अखिल भारतीय व्हॉलीबॉल सर्तीन हरियाणाचो HSIDC पंगड वस्तात. फायनलीन चेन्नईच्या इंडियन बँकेचेर जैत. खबरो विस्तारान. तेरेखोल गोल्फ कोर्साक लोकांचो विरोध चिट्टून बाउन्सरांच्या नेटार कंपनीन काम सुरू केला म्हूण एनजीओ आनी राजकीय एक्टिव्हिस्टांनी विधान भवनाचेर सोमारा मोर्चो व्हेलो. बीजेपी सरकार लोकांक किकोत करता म्हूण फुडाऱ्यांनी निषेध केलो. गोल्फ कोर्सा आड थळाव्यांक तेंको दाखोवंक GFDO, आम आदमी पार्टी, गोवा स्वराज पार्टी आनी CPI एकठांय आयल्यात. मात अजाप म्हणल्यार तेरेखोलचे मोजकेच दोग-तीग मोर्चेक दिसले. सुत्रां सांगतात कंपनीन खंय थळाव्यांकडेन सेटलमेंट केला. आणि इतले पयस पडटा म्हणटच लोकांचो सपोर्ट आमकां मेळना आनी आमी एके भाशेन 300 लोक हांगा येवंक शकना. आयज एकलो असो दोग जाण दिसती पडटात म्हाका. हो आमचो तिराकोलकार म्हणटच लोकांक फटयले, पयशे दिल्यात आनी आयज पासून तुवें डिलिंग चलता म्हूण आयकोंक येता. आनी कांय मनीस आसात म्हणटा म्हाकाच लॉस दिसता केन्ना आमचेय मनीस आसा तुवें आसूंक शकता. डिलिंग चलता म्हूण हांव म्हणटा जुडीत म्हणटाले ते भाशेन when the matter is in the court and stay order घातलेली आसा जाल्यार how can there be a dealing there with this company is my question. व्हडलो प्रश्न म्हाका. हांव एक गोंयकार म्हूण हांगा आसा फादर म्हणटालो ते भाशेन. आनी हे अन्याय आसा जे कितें घडलां, दादागिरी जाल्या, भोंसगिरी जाल्या आनी रातची जाल्या, कायद्या आड जाल्या, ताचेर आमचो निशेध आसा. आनी हांव गोंयकार कसो उबो रावन हांगा हाचेर निशेध मारता. म्हाकाय धमकी जायती आयिल्ली आसा. अरे ते दुडवांकार ते मेन स्पॉन्सर ऑफ एक पार्टीचे मेन पार्टी एट द सेंटर एंड एट गोवा लेवल कितें करूंक शकता. म्हणजे गोंयच्यांनी म्हाका सांगले, वडिलांनी सांगले नाका मागीर ते जायना कुशीन सोर असले धमक्यो म्हाका आयिल्ल्यो. पूण हांव रावलो तुका आयज पासून हांगा जमा जाला. आमकां नाका हो गल्फ कोर्स आनी हे भायले येवन हांगा आमकां राज चलयलेलें हो वी डोंट वांट एनी डिस्ट्रक्शन. गल्फ कोर्स इज अ डिस्ट्रक्शन टू द विलेज. जेन्ना गल्फ कोर्स येयत डेफिनेटली विदीन फ्यू इयर्स वी वील हॅव डिस्ट्रक्शन इन द विलेज. वॉट डिस्ट्रक्शन ते म्हाज्यान आनी तुवें सांगूंक जायना. एंड आफ्टरवर्ड्स वी कॅनॉट क्राय ओवर इट. सो दॅट इज वाय I am here to oppose this. Whether my villagers come or don't, they may not understand what is the destruction to be followed years after. So I am here to oppose that, whether they like it or don't like it. सरकारच्या मरीन प्रकल्पावेल्यान सांकवाळे आनी नावशी वातावरण तापता. आयतारा सांकवाळचे ग्रामसभेन मरीनाक खर विरोध करपाचो थाराव घेतलो. लोक म्हणटात सांकवाळे न्हंयचें प्रदूषण सुरू जाला. तिसऱ्यो कालवा आदले भशेन मेळनात.
प्रमोटरूच कितें तरी कर्मा करता आसूये म्हूण लोकांक दुबाव. दुसरे वटेन नावशीचे मरिना आड शिरदोना सभा जाली. लोकांक नाका ती गजाल जावंक दिवचे ना. वेळ पडल्यार सरकार आड भुमिका घेतलो म्हूण आमदार विष्णू थंय उलयलो. पार्टी असत माझी बीजेपी, सिल्वेराची पार्टी असत काँग्रेस, पण पार्टी खंयची असली आणि सरकार कोणाचे जरी असले तरी आमदाराचे काम असता हे सरकारचे जावं पार्टीचे बरे पळोवपाचे न्हू. आमदाराचे काम असता ते लोकां वांगडा रावपाचे आणि लोकांचे अधिकार कोणे हातीन घेतल्यार त्याच्या खातीर झगडप हे आमदाराचे काम. आमदार म्हणून ते काम करपाक म्हाका खुशी भोगता. पहिले नावशे मिटींग घेवन हांवें सांगले की मरिनाक म्हाजो अपोज आहा. काल आमच्या पार्टीचो एक सिनियर लिडर दिल्ली सावन येयल्लो आनी पेपरांनी काल बातमी छापली की विष्णू वाघाक तोंड बंद दवरपाक सांगला म्हणून. हांव आसलो ताका सांगलें पळय निमणा वाघ, तुम्ही बोकड्याचें तोंड बंद दवरपाक शकता. सोंसो आहा ताका सांगू शकता तुम्ही तोंड बंद कर म्हणून. वाघाक म्हणलें कोण सांगतलो तोंड बंद कर म्हणून. लोकांचे जे बरें आहा ते विष्णू वाघ उलयतलो. मागीर तुम्ही म्हाजेर एक्शन घेयात नाल्यार कितेंय करात, म्हाका तेजी पर्वा ना. मारिना म्हणजे आलवातीन. इतलेच माझे मागणे, हो सरकार तर तुझे आयकना. या सरकाराक ते सोडून दिवपाचो आणि लोकां सांगाताक रावपाचो. दुसरे वटेन सांगपाळ ग्रामसभेत नियोजित प्रकल्पाक गावच्या लोकांनी खर विरोध केलो. बाबा मनोहर पर्रीकराक हांवें सांगलें, बाबा आमचे मारिनाचेरूय मातशें दवर धरा. अरे तुम कांय भिवपाची गरज ना. मारिना म्हणलं ते कितें आपूण जाण म्हणपा लागलो. 100% व्हडली यॉट येतल्यो आनी थिंगा ती पार्क करतल्यो आनी तेंची ऑयल लीक जातली आनी तेन्ना जो जीव जाता कालवां, तिसऱ्यो, शिणाण्यो, मेंदी तो सगळ्यो मरतल्यो आनी तुमकां कांय खावपा मेळचें ना. आनी गरीब लोकांक आपूण तेंच्या पोटार आड येवपाक ना आनी आपूण हे मारिना केन्नाच येवपाक दिवचो ना अशें म्हूण ताणें आमकां विश्वासन दिल्लें. मरिना प्रकल्पाक लागून पुराय न्हंय प्रदूशीत जातली म्हूण लोकांक हुस्को जाला. आम्ही आतांच पळयला, आम्ही गेले 2 महिने आम्ही भोंवता सोदूंक मेंदी आसा काय म्हूण. बारीक बारीक मेळटात. ह्या म्हयन्यात म्हणल्यार आमकां मोठी मेळोंक जाय आसली, गरमी जाल्या मेळोंक जाय आसली म्हणल्यार अजून ती मेळोंक ना. आमकां एक दुबाव आसा आतां की घडये हे प्रोमोटर आसात ते कितें घडी पोल्यूट करता काय. कित्याक आमकां सिद्ध जाता की तिसऱ्यो आसात ज्यो 15 दीस पासून उदकांतल्यो भायर उरोवंक शकतात त्यो आतां नदींतल्या उदकांत दर्यांतूच दुसऱ्या दीस आमकां उद्योग कुसरवले मेळटात. तर हाजेर हांव मागतां गव्हर्मेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान बेगीनूच येवन ते ताचेर स्टडी करची. गावात मरिना प्रकल्प येवंक दिवचो ना म्हूण सांकवाळचो सरपंच उलयलो. मरिनाचे बाबतीत सगळे गांववाले युनियमिनियसली घेतला की ते मरिना आमकां गांवांत नाका. तेजे आमी फाटीं आसा आनी वी वील बी विथ द पीपल ऑफ द विलेजर्स आनी मरिनाक नाका म्हणून घेता. मरिना प्रकल्पाच्या मुद्द्याचेर चर्चा करपाक खास बसका दवरल्या. ही बसका 31 माळ्याक जातली. थंय पर्यावरण मंत्री अलिना आसतली म्हूण सुत्रां सांगतात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. प्रदेश राष्ट्रवादी काँग्रेसीच्या दोनूय गटांतले अध्यक्षपदाचे कोफुसांव सोडोवंक प्रफुल्ल पटेलाक जमलें ना. शेनवारा मुंबयत दोनूय गटांक ताणें समोरासमोर बसून पळयलें. आतां हो मुद्दो फुडले आनीक 8-10 दीस हुमकळत उरतलो. एक गट जुजेक अध्यक्ष करचो म्हूण मागता. फॉरेन भोंवडेर गेल्लो शरद पवार 25 माळ्याक आयल्या उपरांतूच अध्यक्षपदाचो प्रस्न तडीक लागतलो. तो मेरेन गोंयच्या मुखेल फुडाऱ्यांनी दिल्ले राजीनामे आनी सुहास वळवयकाराचो अध्यक्षपदाचो आदेश स्थगीत. प्रदेश राष्ट्रवादीच्या अध्यक्षपदाचो वाद मिटोवंक गोंयचो प्रभारी प्रफुल्ल पटेलान शेनवारा मुंबय घेतिल्ली बसका फेल गेली. मुंबय जाल्ले ह्या बसकेत पटेलान दोनूय गटांक समोरासमोर बसून तांच्यो बाजू आयकून घेतल्यो. बसकेक दोतोर हेदे, जुजे फिलीप, ट्रोजन डिमेलो आनी गटांतले बाकीचे वांगडी सुहास वळवयकार आनी अविनाश भोसले आसलो. जुजे ट्रोजनाचो गट म्हणटा सुहास वळवयकाराक गोंयांत कोण वळखना. सुहासान पार्टीक कांयच काम केल्लें ना. 2017 वेंचणुकेत सुहासाच्या फुडारपणान वजन येवचें ना. हो गट सुहासाच्या हाता सकयल काम करपाक शकना. आमकां जुजे फिलिपाक अध्यक्ष केल्लो जाय. सुहास वळवयकार म्हणटा पक्षा खातीर फावो तितलें काम करूंक ना हें मान्य. म्हजें काम कांय वाठारा पुरतेंच मर्यादीत. प्रफुल्ल पटेलान काडिल्ले मुद्दे. पार्टीत नवो आसलो म्हूण सुहास पार्टी अध्यक्षपदाक दावो करूंक शकना अशें ना. राजीनामे दिवपाचो निर्णय चुकीचो. पक्षश्रेश्ठी बाजू आयकून घेतलेच आशिल्ले. सुहासाक पयलीं कोण वळखनाशिल्लो. राजीनामो नाट्या उपरांत तो गोंयभर फामाद. दोनूय गट आपआपल्या मताचेर ठाम राविल्ल्यान ह्या बसकेत कांयच निर्णय जावंक पावलो ना. आतां अध्यक्ष शरद पवारूच कितें तें थारायतलो.
शरद पवार सध्या फॉरेनात आसा. 25 मायांक तो परत पावपाचो. Though he expressed his displeasure over us going public about our resignations, he however felt that the past should be buried and that we should work as a cohesive unit. Have solidly stood by Joseph Philip should be nominated. But however, we have left it to the High Command to take the final call, which we expect in the coming week. The new president decision will be within this week, according to what he has promised us. गोंय राष्ट्रवादीच्या अध्यक्षपदाचो निर्णय आता 25 माया मेरेन तरी उमकळत उरला. मात एनसीपीत कोणूच वळखनाशिल्लो सुहास वळवयकार ह्या बोळांत गोंयभर फामाद जाला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. घेऊया एक विराम.